कीर्तन 105. देव चरित्र सोदनी. हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया, ताचे नाव उलो मारा, परजांमदे ताची कृत्यां परगट करा. ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्यां वर्णिया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्लासूं. सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदां काल ताचे मुखामोळ सोदा. ताणें केल्ल्या असर्यांचो आनी विजबितांचो, ताणें उसरलेल्या निर्णयांचो उगडास धरा. ताच्या सेवका अब्रामाचे संतती, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो हाचो उगडास धरा. तस्सो सर्वेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. आपल्या कराराचो ताका उगडास आसा, 1000 पिळग्यांपासो दिल्ल्या उतराचो. ताणें अब्रामाकडेन केल्ल्या कराराचो, इजाकाक सपूत घेवन दिल्ल्या भाशेचो. ताणें तो जाकोबाक आदेश कसो थारयलो, इस्रायेलाक ससनाक तकता तसलो करार. ताणें म्हळें, तुजे पसोत निश्चित केल्लो कानान देश हांव तुका दितलो. जेन्ना तांची संख्या उणी आसली, देशांत थोडींसांनी परकिंती आसली, जेन्ना ती एका देशांतावन दुसऱ्या देशांत, एका राज्यांतली दुसऱ्या राज्यांत भोंवतली, तेन्ना तांकां दगदूंक कोणाकच दिलें ना. तांचे पसोत रायांक ताणें शिक्षा लायली. म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक हात लाय नाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसल्यांच वायट करिनाकात. पूण उपरांत ताणें देशांत दुकोळ पडूंक दिलो. तांचो वरो ताणें काडून उडयलो. तांचे मुखार एका मनशाक धाडलो, गुलाम कसो विकलेलो जुजे. ताचे पांय सांकळेनी बांदले, ताच्या गोमट्याक लोंकडाचो पाटो घालो. ताचो प्रवाद फावो त्या वेळार घडोवन आयलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें सांगलेलें तें खरें केलें. तेन्ना रायान ताका सुटका दिवंक एका दुताक धाडलो. राष्ट्रांच्या अधिपतीन ताका मुक्त केलो. ताणें ताका आपल्या घराचो कारभारी नेमलो, आपले आस्तीचो अधिकारी ताका केलो. आपले कुशेप्रमाणे फुडाऱ्यांक शिकोवन दिवंक आनी मालगड्यांक जाणवय शिकूंक ताका अधिकार आसलो. उपरांत इस्रायल इजिप्ताक आयलो. जाकोबान हामाच्या देशांत वस्ती केली. देवान आपले परजेची संख्या वाडयली. तांचे दुस्मनापरास बळिश्ट तांकां केली. आपले परजेचो तांणी द्वेष करचे खातीर आनी आपल्या सेवकांकडे कपटान वेवहार करचे खातीर ताणें तांचें काळीज बदलिलें. ताणें आपल्या सेवका मोइजेक धाडलो आनी आपणें विंचून काडलेल्या आरोनाक. थंय तांणी ताची असर्यां करून दाखयली. हामाच्या देशांत ताची विस्मितां. ताणें काळोख धाडलो आनी काळोख पडलो, तरी तांणी ताच्या उतराची पर्वा केली ना. तांच्या न्हंयांचे उदक ताणें रगत जायशें केलें आनी तांतल्यो मासल्यो मोराशें केल्यो. तांचो देश माणक्यांनी भरलो. तांच्या रायांच्या कुडांनी लेगून ते पावले. ताणें आज्ञा दिली आनी मूस आयले. सगळे देशांत जळारी आयल्यो. पावसा बदला ताणें करे धाडले. जळतो उजो तांच्या देशाचेर देंवयलो. तांच्या दाखवालींचो आनी अंजुरांचो ताणें नाश केलो. तांच्या प्रदेशांतले सगळे रूख मोडून उडयले. ताणें आज्ञा दिली आनी देंपे आयले. अगणित नागतोडे आयले. तांणी शेतांतली सगळी वनस्पती ग्राशिली. भुंयचें पीक ताणें ग्राशिलें. देशांतल्या सर मालगड्या पुतांक ताणें जीवशी मारलें. तांच्या तरणाटपणाच्या प्रथम फळाचो नाश केलो. रुप्या आनी भांगारा सवे ताणें इस्रायेलाक भायर काडलो. तांच्या कुळयां मदलो कोणूच आदलोवन पडलो ना. ती भायर सरलीं तें पळोवन इजिप्त घरांक संतोष भोगलो, कित्याक तांचेर इस्रायलाची भिरांत पडली. तांकां सावळी दिवंक ताणें एक खूब विस्तारायलें आनी रातचो उजवाड दिवंक उज्याचो प्रकाश फांकयलो. ताणें मागलें आनी ताणें तांकां लोवे धाडले. सर्गीच्या खाणान ताणें तांकां ददोशी केली. ताणें खडप फोडलें आनी उदक भायर उसळलें. अरण्यांत न्हंय कशी तें वाडलें. आपल्या सेवका अब्रामाक आपणें दिल्लें पवित्र उतर ताणें आपल्या उगडासा काडलें.
आपले परचेक संतोषान आपणे विंचून काडलेल्यांक उल्हासाची गितां गावन ताणें भायर काडून फुडें व्हेली. राष्ट्रांचे प्रदेश ताणें तांकां दिले. दुसऱ्या लोकाच्या वावराचें फळ तांकां मेळाशें केलें. तांणी ताचे नियम पाळचे खातीर आनी ताच्या कायद्या प्रमाणें चलचे खातीर.